हे आता असेंब्ली आसतली असेंब्लीक तुमची भूमिका कितें आसतली हेची सी असेंब्लीक आमची हे चालू आहा आवर क्वेश्चन्स आर ऑन बाकीचे फाल्यां आमची मिटींग आहा एक काँग्रेस लेजिस्लेचर पार्टीची मिटींग आहा आनी हे मिटिंगेन खुबश्यो वस्तू डिसायड जातले पंचायत इलेक्शन डिसायड जातले जे आमचे भूमिका आसतली ऑन वेरियस इश्यूज वेदर इट इज 3 लिनियर प्रोजेक्ट्स वेदर इट इज हँडलिंग ऑफ कोल बाय MPT एंड जे आमचे पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे जे तेंच्यांनी हे दिल्ले आहा तांकां कितलो टन्स ते हाडूंक शकता इम्पोर्ट करूंक शकता खाली करूंक शकता तेजे पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान जो तांकां NOC दिल्ली आहा परवानगी दिल्ली आहा तेजेकून वयर गेला काय हे सगळें डिस्कशन फाल्यां जातलें आनी हेचेर आमी मागीर स्पश्टीकरण करतले म्हणजे वॉट वी आर गोइंग टू तुमचे RG आप हे सगळे जॉयंटली तुमी अजुनी काय जावंक ना तशें तेजेरूय डिस्कशन जावंक शकता फाल्यां फुडें पावन तेजो लोकांक ते न्याय मेळपाक जाय वेदर इट इज मयाची इवॅक्यू प्रॉपर्टीची ओनरशीप मोकाशी लँड इन सत्तरी एंड अदर एरियाज तांकां ओनरशीप मेळपाक त्या आमदारांनी मंत्र्यांनी चीफ मिनिस्टरान आनी एज अ ऑपोजिशन वी वील ऑल्सो हेल्प जे लँडान एमेंडमेंट हाडपाक जाय बरी एमेंडमेंट हाडपाक जाय ती आमी हाडपाक वावुरतले जी लँड गोंयकारा खातीर जुवारी एग्रो कॅमिकल्साक दिल्ली 50 लाख स्क्वेअर मिटर कोणें दिल्ली कोमनिदादीन दिल्ली कितें तरी ₹1 कितें पर स्क्वेअर मिटर वगैरे ह्या प्रायसाक दिल्ली ती आनी ही कित्याक दिल्ली लिजार दिल्ली आनी ती लँड आयज जुवारी एग्रो कॅमिकल्स विकता हेचेर म्हाका दिसता चवकशी जावपाक जाय हें सगळ्यान व्हडलें जे आमचे लँड पार्सल आहा गोंयचे हे आमी सांबाळून दवरपाक जाय जो तर थिंगा इंडस्ट्री येवपाच्यो आहा जाल्यार थिंगा इंडस्ट्री येवनी बट लेट कोमनिदाद गीव द NOC बॅक अगेन म्हणजे टू दोज पीपल हेणी इकून विकपाक जायना ती लँड दीस पीपल कॅनॉट सेल ऑर ट्रान्सफर दॅट ओनरशीप ऑफ द कंपनी टू समबडी एल्स जी ओनरशीप आहा कंपनीची ती आनी कोणाचे खंयचे कंपनीक विकप आनी तितून ती लँडूय आहा आनी ती आनी कोणाक वचप हें सारकें न्हू हेचेर गव्हर्मेंटान आमकां आन्सर दिवचो पडटलो एसेंब्लीन आनी आमी हे हिसाबतले आनी आमकां स्पश्टपणी आन्सर जावप कित्याक हितून म्हाका दिसता सगळ्यान व्हडलो घोटालो जो आहा हो हितून आहा इफ देर इज अ स्कॅम जे लोक आयज उलयता स्कॅम सगळ्यान व्हडलो स्कॅम हो 50 लाख स्क्वेअर मिटर ती जागो हो कोणाचो जागो लोकांचो जागो कोमनिदाद म्हणजे कोण लोक तितून सरकाराचोय हें आहा कंट्रोल आहा कोमनिदादीचो जागो काडून वचत दिवंक जायना आनी ते इतलो 50 लाख स्क्वेअर मिटर जो तर तो दिल्लो इंडस्ट्री पर्पजाक फॉर वन कंपनी तेणी सेटअप करून इंडस्ट्री हो आनी कोण सेटअप करता जाल्यार तेजो कंट्रोल कोमनिदादी कडेन आसूं न्ही इट कॅनॉट गो इन समबडी एल्सीज हँड सो देर इज नो प्रोविजन इन लॉ एज फार एज कोमनिदाद कोड इज कन्सर्न की यू कॅन जी लिजार दिल्ली लँड तुमी काडून ते विकूंक शकता हें रॉंग आहा जस्ट पॉलिटिकल पर्सनल आमची कांय झगडी ना पर्सनल म्हाजे आनी तेजे भितर कांय ना सो तेका अशें दिसता की आमी BJPसून दुसऱ्या सायडीन गेले आनी आमकां आतां तो जे हिसपान त्रास चालू केल्लो आहा पॉलिटिकली म्हाका दिसता हें खूब जाणांनी भोगलेलें आहा आदी वेदर इट इज आमचो आदलो मुख्यमंत्री दिगंबर कामत आसूं आनी कोण आसूं सगळ्यांनी हें फेस केल्लें आहा सो वी ऑल्सो हॅव टू फेस इट जाल्यार न्ही कोर्ट लागलो जाल्यार एसेंब्लीन क्वेश्चन हें जातलें ना तशें कांय ना पंचायत इलेक्शन आनी एसेंब्ली सेशन हेजे संबंदूच ना कित्याक संबंद ना बजेट ऑलरेडी मांडलेलो आहा आतां कितें आहा डिमांड जे आहा डिमांड पास जावपाक जाय डिमांडाचेर उलयतना बजेटान प्रोविजन केल्लें आहा आतां नेवो बजेट मांडपाचें कांय ना सो जे बजेटान प्रोविजन केल्लें आहा तेजेरूच भासाभास जातली तेजेरूच डिस्कशन जातलें आनी तेजेरूच एश्युरन्सीस दितले सो ने काय एश्युरन्स ना बजेटान बरयल्लें आहा की उमके सगळे ब्रीज जावपाचो आहा तेका कोड ऑफ कंडक्ट लागना
जो जर एक ब्रिज जो तू पास जाला कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीन और हेल्थ सेंटर पास जाला, तो जो तर एश्युरन्स दिता चीफ मिनिस्टर ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस, आय विल स्टार्ट द वर्क नाव म्हणून, इट डजंट बिकम अ वायलेशन ऑफ कोड ऑफ कंडक्ट बिकॉज इट इज देअर इन द बजेट. बजेटान तेजें प्रोविजन केल्लें आहा, बजेटान तें बरयल्लें आहा, तें दिसता. सो क्वेश्चन ओनली डज नॉट अरायज जे कोण म्हणटा की असेंब्ली इलेक्शन कोड आनी असेंब्ली क्लॅश जातली, तशें क्लॅश कांय जावचें. स्टेट इलेक्शन कमिशनर हॅज ऑलरेडी इश्यूड नोटिफिकेशनाचेर कितें येयल्लें आहा की लेडीज रिजर्वेशन SC आनी ST OBCक भायर दवरलेलें आहा. कित्याक म्हाका दिसता दे हॅव नॉट गॉट द डेटा, स्टेट इलेक्शन कमिशनर डीड नॉट गेट द डेटा फ्रॉम जे सुप्रीम कोर्टान मागला, नॉट फ्रॉम पंचायत स्टाफ, नॉट फ्रॉम जे हिंगासोर BLOs म्हणून आसता, BLO जे अपॉयंट करतात ते डेटा कलेक्ट करता आनी म्हापसा BDOक दिता, मामलेदाराक दिता आनी ते रिजर्वेशन मागीर फायनल करता खंयच्या वॉर्डान हायेस्ट OBC आहा. म्हाका दिसता OBC कमिशन जे सुप्रीम कोर्टाचे गायडलायन्स आहा, OBC कमिशन only can do this exercise, and this exercise requires time, which earlier even I was in the government, we failed to do it. OBC कमिशनान हे करपाक जाय आसलें आनी OBC कमिशनान करून हे रेडी धरूंक जाय आसलें, बिकॉज दे नो दॅट पंचायत इलेक्शन्स आर गोइंग टू बी हेल्ड समवेअर इन द मंथ ऑफ जून येवच्या पयलीं इलेक्शन जावपाक जाय. पंचायतीचे MLA इलेक्शन सोंपले तरेन ते आहा, पंचायतीचे ड्यू आहा, वो हे तयार करूंक ना, कित्याक तांकां कोणेच सांगूंक ना तयार करून. सो आतां कितले फास्ट जातले काय, बिकॉज हायकोर्टाची ऑर्डर जाली. OBC कमिशन कॅन गिव इट विदीन 8 days 10 days, आय डोंट थिंक इट विल बी हॅव बट स्टील if they have the data, very good, we support, because I had earlier supported reservation for OBC. I am supported as a leader of opposition. I had supported that OBC घटकाक, OBC लोकांक रिजर्वेशन आसचे, मेवचे. पूण ऑलरेडी नोटिफिकेशन भायर सरलेलें आहा. इट लायज विथ द स्टेट इलेक्शन कमिशनर टुडे, इट लायज विथ द गव्हर्मेंट ऑफ द डे. पळोवया ते कितें करता. But it should fit within the framework of High Court order and the earlier Supreme Court order, which says that if the government is not ready with the data, they should go ahead with the election with general, with ladies reservation, with SC and ST reservation. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.